क्रिस्तादी म्हणजे मगाच्या भावानो आनी भयणीनो तुका समेस्तांक कार्मेल रेडियन्स यूट्यूब चॅनलाक स्वागत. आनी आयचो वांजेल आमकां 14व्या आयताराक मातेवाचो वांजेल 11वो अध्याय 25 तावन 30 वळी म्हणसर. आनी हो वांजेल आमकां समेस्तांक एक आपुरबायचो अवकाश वदकसून दितात, अवकाश करून दितात. आनी ह्या वांजेला मुखांतर आमकां कळटा की जेजू साद्या आनी बोळ्या लोकां लागीं उलोवन आसलो. ताका पटलाव करून तसो पटलाव करून आयिल्ल्या लोकांक तो समाधानाचीं उतरां सांगता. प्रत्येक जावन पयल्या भागांत जेजू देवाक अर्गां दिता, बापाक अर्गां दिता, कित्याक सर्व संगती देवान उगडाप केल्ल्यो आनी सर्गींच्या राजा विशयांतल्यो संगती प्रत्येक जावन खालत्या आनी बोळ्यांक ताणें उगडाप केल्यात. आनी कोण ते जाणारी आसात तांचे ताणें लिपयल्यात म्हणून. आनी जेजूचीं उतरां अशीं आसात. त्या वेळी जेजू म्हणालो, बापा, सर्गींच्या संवसाराच्या धन्या, जाणट्या आनी बुदवंतान तावन लिपोवन दवरलेल्यो ह्यो संगती ल्हानांक तुवें उगडाप केल्ले खातीर हांव तुका अर्गां दितां. आतां जेजूचीं अर्गां उतरां जावन आसात. खालत्या आनी बोळ्यांक, ल्हानांक ह्यो संगती कळीत केल्ल्या वेळार त्यो तांकां समजोवंक शकल्यो. कित्याक खालते आनी बोळे उक्त्या मनाचे ताचो पटलाव करनासले. कित्याक जेजू सर्गींच्या राजा विशयांत जायत्यो संगती ताणें सांगिल्ल्यो आसात. आमी जाणाव 5व्या अध्यायांत तावन 7व्या अध्याया म्हणसर जेजून दिल्ली ती आपुरबायेची शिकोवण, दोंगरा वयली शिकोवण, थंयसर 8 बागी आनी ताच्या उपरांतली शिकोवण, आपुरबायेची शिकोवण जाणाऱ्यांक ती जावंक पुरो ती समजोवंक ना, पूण ल्हानांक ती समजाली. जेजून सांगिल्ले जायते संगती शांती विशयांत. आनी जो कोण आमकां दग दितात तांचे खातीर आमी मागोवंक जाय. आनी कोण उजव्या गाल्याक आमकां मारता आमी दावो गाल दाखोवंक जाय. आनी कोण आमकां एक मैल तांचे संगी चलोवंक सांगता तांचे संगी आमी 2 मैलां चलोवंक जाय. कोण म्हजो कोट व्हरून व्हरता ताका म्हजे शर्टी दिवंक जाय. म्हणटच उदारपणाचीं उतरां, आमकां उत्तेजन दिवचीं उतरां जाणाऱ्यांक ती समजना जावंक पुरो, पूण ल्हानांक ती समजाली. आनी हांगासर जेजू प्रत्येक जावन ह्या 11व्या अध्यायांत आमकां कळीत करता की ह्यो संगती बापान उगडाप केल्यात ल्हानां, खालत्या आनी बोळ्यांक, ल्हान भुरग्यांक म्हण सांगल्यार विश्वासी रावतेल्यांक. पळय, आमी जाणाव जेजूचे शीश जावन आसले सगळे मासली पागचे, सडाव जावन मासली पागचे मोगोर. आनी ह्या मोगरांक ताणें विंचले आनी तांकां कळीत जालें जेजू उलयतलो सर्गींच्या राजा विशयांत. जायते फावटी तांकां समजोवंक ना, पूण जाल्यारय जेजून वपारी मुखांतर, दृश्टांता मुखांतर, खाणयां मुखांतर ह्यो संगती तांकां कळीत केल्ल्यो तर तांकां त्यो समजल्यो. आनी त्या देखून आयच्या वांजेलांत जेजू अर्गां दिता देवा बापाक ह्यो संगती कळीत केल्यात ल्हानां, खालत्या बोळ्यांक म्हणून. आनी उपरांत हें सांगून जातस जेजू कितें सांगता, येया म्हजे सरशीन सुमेस्त तुमी कश्टांतल्यानो आनी वासान ववयतल्यानो हांव तुमकां विशेव दितलो. म्हजें जूं तुमच्या खांदार घेया आनी म्हजें लागचें शिका, कित्याक हांव बोळ्या आनी खालत्या काळजाचो. पळया, हांगासर आमकां सारक्या रितीन कळटा पयलो भाग कसो ह्या दुसऱ्या भागाक संबंद जावन आसा गे म्हणून. पयलें जेजून सांगलें ह्यो संगती तुवें ल्हानांक तुवें उगडाप केल्यात. आनी जेजू सांगता, येया तुमी कश्टांतल्यानो आनी दगदनेंत तुमी आशिल्ल्यानो हांव तुमकां विशेव दिता म्हणून. मग भाव भयणीनो, आमच्या जिवितांत आमी सारक्या रितीन एक नदर मारली तर सकाळीं तावन सांज म्हणसर आनी थोडे फावटी रातीं जाल्यार आमकां जायते कळवळे बगतात. आमच्या मतींत आमी चिंतून आसता, आमचो फुडार कसलो, भविश्य कसलें, आमचें काम कितून म्हणसर आमकां फावता, आमचीं भुरगीं, आमच्या जिवितांत आसचे ते कश्ट आमी वावर करता, आमच्या कुटुंबाक पोसूंक आमकां
तांक ना, आमचें तें जायतें उणेपण आसा, आमचें तें कश्ट आसात, दगदणी आसा, आमचीं भुरगीं आमकां आयकनात, भुरगीं बरीं शिकनात, दादलो सारक्या रितीन समजणेचो मनीस न्हय, बायल काम करिना, बायलेक समजना, अशें म्हणटा आसतना आमच्या कुटुंबांत जायते रगडे आसात आनी दगदणेची सन्निवेशां आसात, कश्टांचे ते प्रसंग जावन कश्टांचे संदर्भ येतात आमच्या जिणेंत. पूण ह्या सर्व संगतींनी आमी समजूंक जाय, जर तर आमचे कश्ट, आमचे आनवरां आमी जेजू थंय उडयल्या तर, जेजू आमी ओपशिल्या तर, आमी जेजून सांगिल्लें तें उतर घेवन जेजूचेच कश्ट आमच्या जिणेंत आमी स्विकार केले तर आमचे सर्व खरांदाय पयस जाता म्हणल्यार कांय दुबाव ना. त्या देखून जेजू म्हणटा, येया म्हजे सरशीं सुमेस्त कश्टांतल्यान आनी वाजान ववयतल्यान हांव तुमकां विशय दितलो. कसलो विशय जेजू दिवंक शकता आमकां? आमी जाणाव जेजूय कश्टाला, जेजू ह्या संवसारांत आयलो, दुबलो आनी जायते कश्ट ताणें सोंसले. निमाणें आमी जाणाव ताका दग दिलें, कुरसायलो, तो मरण पावलो, तिसऱ्या दिसा जिवन जालो आनी आमकां सुमेस्तांक शांत समाधानाचो तो बरो संदेश ताणें दिलो. सारकें. पूण जेजू आमकां कित्याक आपोवणें दिता? येया म्हजे सरशीं सुमेस्त तुमी कश्टांतल्यान वासन ववयतल्यान. आमी जेजू थंय वचोंक जाय. जेजू थंय वचचें म्हूण सांगल्यार कशें? साक्रामेंता मुखांत्र, मागण्या रजरा मुखांत्र, पवित्र पुस्तक वाचच्या त्या सवये मुखांत्र आनी तशेंच नियाळ आनी जेजूच्या उतरां प्रकार चलचें. आमच्या जिणेंत तें आमी पाळलें तर आमकां भोगता की आमचे कश्ट आमी सरी केल्यार ह्या संवसारांत दोगदोणी भोगच्या सुमेस्त लोकां थंय आमी सरी केले तर आमी जाणाव आमचे कश्ट कांयच न्हय. पण सारक्या तरेन पळोवया तर आजकाल आमी जाणाव जायते कडेन झूज चलवंत आसा, जायते कडेन दुखोळ आसा, जायते कडेन वारें वादळ भुंयकांप येवन कितलोसो लोक मरण पावला, कितल्या जाणांची घरां कोसळ्ळ्यांत, कितल्या जाणांची आस्त देसवाट जाल्या, कितल्या जाणांचे जीव गेल्यात, कितले जाणांचे हात पांय गेल्यात बॉम्ब पडोवन, थोड्यांचे दोळे गेल्यात, थोड्यांचे आवय बापाय अंतरल्यांत, थोड्यांची भुरगीं अंतरल्यांत, थोड्यांची सैरीं अंतरल्यांत. म्हणटा आसतना आमचे सदांचे कश्ट कसले आमी सरी करता जाल्यार सरी करूंक नजो. पूण जर तर आमी सरी केलें तर ह्या संवसारांत मिल्ल्या गटल्यान लोक असो वळवळटा आनी थोड्यांक उदक सयत ना, सदांच्या उपयोगाक नितळ उदक सयत ना, आनी थोडे कडेन दुखोळ खाण जेवण ना, दुबळिकाय आसा, आनी थोडे कडेन कश्ट दगदवणी आसा थोड्या गांवांनी. हे सर्व कश्ट आमी सांगता गेले तर आमचे कश्ट सरी करता आसतना आमचे कश्ट कांयच न्हय. पूण जेजू ह्या सर्व सन्निवेशांनी आमकां आपोवणें दिता, तुमी येया म्हजे सरशीं आनी म्हजे थावन समजून घेया, कित्याक हांव जावन आसा खालतो बोळो. थंयसर आसा नीज गूट जेजूच्या उतरांचो. हांव जावन आसा खालतो बोळो. केदळा आमी खालते जावन आसा, खालत्या बोळ्यापणान आमी जियेता, तो वळ आमचे कश्ट व्हडले म्हणून आमकां भोगना. कित्याक हांव सोंसणिकायेचो मनीस, समाधानाचो मनीस, शांत समाधानान जिवोचो मनीस. म्हाका जें कितें जाय देव म्हाका फावो करता. हांवें म्हज्या भविश्या विशयंत सगळो दीस चिंतचे म्हणून ना, भविश्य येतलें. पूण केदळा देव म्हाका प्रेरण दिता, म्हज्या सांगाता आसा तेंच जेजू आपयता, म्हजे सरशीन येया, म्हजे तावन तुमी समजून घेया, कित्याक हांव जावन आसा खालत्या बोळ्या काळजाचो. म्हणटच खंयसर खालतेपण आसा, बोळेपण आसा, थंयसर संपिकाय आसा आनी थंयसर आमचे कश्ट
उणे जातात. कित्याक उणे जातात? जायते फावटी आमचे कश्ट येवचे आमच्या मोतीच्या चिंतना मुखांतर. केदळा आमी चिंतून बसताव, जायत्यो संगती आमी चिंताव सदांच आमचे कश्ट ह्या चिंतमा वरवीं कश्ट सडतात सोडून उणे जायनात. पूण आमी दोळे उगडन देवा सरशीन बसोन मागणे करन देवा मुखांतर आमी आमच्या समस्यांक परिहार जोडूंक प्रयत्न करता तर आमकां ते समस्ये उणे म्हणून बगतात. ही उतरां आपुरबायेची आमी समजून घेतल्यार मोगळ भाव भयणीनो आमकां हातूंत जायतो फायदो आसा. कित्याक हांव बोळ्या आनी कलत्या काळजाचो आनी तुमकां समाधान मेळटलें. पळय, मोतीचें समाधान येता केदळा आमची चिंतना उणी करता आसतना. आमची कितलीं चिंतना सडटात की तेदळा आमच्या मोतींत समाधान ना. वारें वादळ आयिल्ले प्रमाणे दर्यांत वारें वादळ येता आसतना कथीन लारां येवन आपटातात आनी थंयसर भिरांकूळ आवाजय येता. पूण केदळा लारां नात, शांत आसता सरोवर या दर्यो, तवळ थंयसर समाधानेचें वातावरण आसता. जेजू सांगता कित्याक म्हजें जूं वोवंक सुलाभ, म्हजें वजें हाडू. कित्याक जेजू जावन आसलो शांत समाधानेचो मनीस, सोंसणेकायेचो मनीस, खालत्या बोळ्या काळजाचो मनीस. म्हणटच ह्या सर्व संगती मुखांतर आमी आमचे कश्ट उणे करूंक शकता. कित्याक जेजू मुखांतर, जेजूच्या दृश्टांता मुखांतर, जेजूच्या जिविता मुखांतर आमी जियेल्या तर आमचे समस्ये परिहार जावंक साध्य आसात. आमचे समस्ये उणे जावंक साध्य आसात. आमचे कश्ट हाळू जावंक साध्य आसात. ह्या कृपे खातीर मोगळ भाव भयणीनो आयच्या ह्या 14व्या आयतारा मागया आमी आमकां मेळोंक जेजूची कृपा, जेजूचो सांगात आनी मागण्या मुखांतर हो जेजूचो सांगात आनी जेजूची इश्टागत आमच्या जिवितांत सोडूंक प्रयत्न करया. आमेन.